बायपास केला बायपास पैसे एमएलडी येताले जाल्यार सगळ्यांत 50 ते 60 एमएलडी येता बिकॉज ऑफ द ब्रेकडाउन 40 लाख लिटर कमी येता जाल्यार कितले पयलीं येता पण येत असतात येत असतात शेकर येत असतात तर आता स्पष्ट सांगता आमच्या रामोदय बुदी येताले आम्ही वचून सगळे कोण ना कोण त्या पाईपलाईनच्या डिस्कस करतले आणि बुडून घालतले and then we are not to be blamed for that. नाही आम्ही क्लिअर कोणाची करू शकणार नाही ती मोटर बिटर लावून उडी बोलता न्हू ना बुस्टर यस म्हणत वर जाले उदकाचे हांगासर आमकां कमतरता आसा कितले फावटी तरी हांगा येवन आमी तांकां सांगले आतां ती हांगासर सायडीक एक बिल्डींग जाल्या तेन्नासून तर सारकेंच उदीक ना पण आमी आतां कशें करपाचें उदकाक लागून खंय वचपाचें तें आतां आमचेर आतां प्रश्न पडला हांगा येवन सांगल्यार तो आपणाचें सांगता तो म्हणटा उदीकूय सप्लाय हांगासर चड जायना प्रेशर ना उदकाक आमी कशें दितले वरभरूय जर आमकां उदीक येयना जाल्यार आमी आनी कशी जगपाची थंय हे न्याय बिल्डिंगांक हे न्याय हेका परत परत परमिशनां दितात तांकां खंयसून उदीक दिता मागीर तांकां पडलेले ना ते फ्लॅट विकतात ते चल्ले आनी मागीर बॉब मारपाचे आमी पयलींच्या लोकांक 40 वर्सां जालीं आतां घरा बांदून आमकां प्रॉब्लेम नासलो आनी आतां हो सामको प्रॉब्लेम जाला आमकां आतां वरासभर तर सारकोच प्रॉब्लेम जाला कोण आपल्या कामाक वयता आनी येवंक फावना दीसभर कोण येतलो हांगासर परत हे आतां सरकाराक कळपाक जाय न्हू सारकें सगळ्यांचो बंदोबस्त करपाक जावं न्हू पयलीं न्यू बिल्डींग बांदता ताका न्यू कनेक्शन दिवपाक जाय तेंच्यांनी खंयसूनय आनी त्या प्रमाणे उदकाचो पुरवठो वाडोवपाक जावो तशें हेंचें ना आसा तितूनच भागोवपाचें हें कितें नाका जाल्लें मागीर आमी खंय वचपाचें पयलींचो लोक कितले लोक अशे इफेक्टेड आहात तुम्ही कितली घरां आमी 40-50 घरां आनी कितें एक्झॅक्ट रिजन हा एक्झॅक्टली तुमकां उदक कित्याक म्हणना आतां आमी 3 दिसांनी टँकर हाडटा 1200 टँकराक फारीक करता हांगासर येयल्यार हेंचे टँकर तेवूय बीन उदीक सामकें खदूळ येता सामकें म्हणून मागीर आमी दुयेंत जावन मरपाची आनी कांय ना कितें डिमांड कितें प्लेस केला तुमी तेजे कडेन आतां सांगलां ताका सांगलां आमी आमकां दिसाचे तरी दी रातचे दुसऱ्याक सोड म्हणून तांकां बिल्डिंगेक ते तरी कर म्हटलां नाल्यार तांकां दिसाचे सोड आनी आमकां रातचे सोड तरी आतां तेणें आश्वासन दिलां आमकां आपूण तशें येवन पळयता आनी करता की सायट इन्स्पेक्शन बी करपाक कितें आश्वासन बी दिलां तेवूय सांगलां ताका आतां तेजेर आहा न्हू आतां करता कितल्या पासून तो सांगपाचें काम आमी केलां तेजी मिस्टेक ना न्हू ताका समज जर वयसून पुरवठो येयना जाल्यार तो हांगा आमकां कसो दितलो पूण गेले 1 वरासभर तुमी कंप्लेंट दिला त्याचा फॉलो अप कितें 22 दिल्या 22 त्याचा फॉलो अप आतां खंय पावला कंप्लेंटीचो ते एक पाईपलाईनाचे कितें चेंज करता आसा आश्वासन दीत रावता आसा 22 सांगीत आसा तेणे आमकां डॉक्युमेंट्स दाखयले पेपर फायल अशी जाला फायनान्सान गेला पण ते गेला आणि आता ते वचून पुढे कितें जाला की रिटर्न येता म्हणटा ना वर्स जालें काय मागीर ती परत फायनान्साक वयची पडटा म्हणून ती परत येता न्हू तेंचे कडेन परत घालपाक तेंचें कामूच तें न्हू जितके फुडें वयता तितकें सरकार पळयता ही धानल आसता ती तेंच्या फुड्यान आमी येवन रडले काय ताका कळटा न्हू एक दीस न्हू 2 दीस न्हू वर्सान वर्स आमी म्हयन्याक ना म्हळ्यार 3-4 फावटी तर हांगा एटेंडन्स दितात येवन तरी सुद्धा एक ना आतां आमी कितें करपाचें म्हणून तें आमकां कळना न्हू आतां हे गरमेचे दीस तितून आनी उदीक ना म्हटल्यार आनी कितें सांगाय प्लांट डिव्हिजन आसा ते रिपेर करतात टेक्निकल प्रॉब्लेम जे आसता वेन एक सीट जालें तें काम करपाक 3 दीस गेले ऑटोमॅटीक कितें जालें एक प्लांटाचें आमकां उदक येतालें कित्याक सावंतच्यान 2 प्लांटाचें उदक मेळना एक प्लांटाचें उदक शॉक जालें घेवपाचें आनी फक्त 2 पंप चलपाक लागले ताका लागून मॅक्सिमम एरिया आमी रेशनिंग करपाक ट्राय केलें पूण कितें जाता हाय लेवल टेल एंड आसता पॉकेट्स आहा ती उरता थंय आमी टँकरान सप्लाय करतात
आता हेंगे एक इश्यू कितें जाल्लो आसा तेंगे ऑलरेडी 9 आसा ती बारीक आहा नो डावट म्हणून आमी प्रपोजल धाडिल्ले आता प्रपोजल ते रोखडेंच येतकीर आमी काम स्टार्ट करतले आनी तेंगे प्रॉब्लेम सॉर्ट आउट जातलो तेंगे कितें आसा दुसरें आसा तें आमकां आनी दुसरे एरियेक रेशनिंग करचें म्हणून उरता ते ऑलरेडी आमी तांचे कडेन उलयना आनी तशी जर सिच्युएशन आसा एक एरियेक येता एक एरियेक येना हेंकां जाल्यार तांकां सांगला हांवें मदीं वाल कंट्रोल करता वाल घालता आनी एक एरियेक आज एक एरियेक दुसरे जर वस सिच्युएशन जाता तसं सांगला आनी ते हांव म्हणून दिसता अशा खातीर तुमगे टँकर दिता म्हणून अशें गेला ना टँकर आमचें प्रोविजन आसा पूण कितें आहा एक सप्लाय जर हांगा कमी जालें कारण टँकराक कितें आहा डिमांड वाडटा आनी आमचें कितें आहा एक टँक आमी ओन्ली फॉर टँकर दवरला बिकॉज ऑफ ट्रिगर्ड वॉटर सप्लाय करपाक जर तें जर तें हें जालें जास्तच डिमांड आयलो टँकराचो जाल्यार उदक एक एकदां मातशी शॉर्टेज जाता आनी त्या प्रमाणे म्हाका लास्ट एका थोडी दोन उरता तेका आमी दुसरे आमी कवर अप करतात एज पर डिमांड कितें आसा पूण आमी ट्रिटेड वॉटरच आमी सप्लाय करतात एज पर डिमांड